नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ल्हान भुरग्यां खातीर आशिल्ल्या दुसऱ्या बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सवाची सुरवात फाल्यां सावन मडगांवां जाता. ह्या चित्रपट महोत्सवाचें उक्तावण मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जातलें. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत आनी भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष तशेंच चित्रपट निर्माते दामोदर नायक हजर आसतले. मुक्काम पोस्ट बोंबिलवाडी ह्या मराठी चित्रपटान ह्या महोत्सवाची सुरवात जातली. हो चित्रपट महोत्सव सोमारा 17 ते 21 फेब्रुवारी मेरेन 5 दीस मडगांवच्या रवींद्र भवनात आयोजीत केला. 21 फेब्रुवारीक जावपी महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्याक कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे उपस्थित रावतले. ह्या कार्यावळीत सर्वोत्कृश्ट चित्रपट, लघुपट आनी कलाकारांक इनामां दितले अशी माहिती पत्रकार परिशदेंत दिल्या. ह्या वेळार आमदार दिगंबर कामत, माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक दीपक बानेकर, शिक्षण खात्याची उपसंचालक सिंधू प्रभुदेसाय तशेंच महोत्सवाचे संचालक बिपीन खेडेकर आनी सिद्धेश नाईक हजर आशिल्ले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी भामोळे टर्शरी कॅन्सर सेंटराच्या बांदकामाची प्रत्यक्ष वचून पळोवणी करून नियाळ घेतलो. मे 2026 मेरेन हें हॉस्पिटल सुरू जातलें. प्रोटॉन थेरपी लेगीत हांगा सुरू करपाची मोख भलायकी खात्यान दवरल्या अशी माहिती तांणी पळोवणी उपरांत दिल्या. कॅन्सराची पूर्व चांचणी, ताचेर उपचार, पिलेटिव्ह केअर सेंटर, कॅन्सराच्या दुयेंसाचेर संशोधन तशेंच कॅन्सराच्या दुयेंतीची रजिस्ट्री ह्या हॉस्पिटलांत आसतली. हें हॉस्पिटल फक्त गोंयाकूच न्हय जाल्यार कोंकणांतल्या लोकांक लेगीत उपचार दिवपाक शकतलें. सध्या गोंयांत अशा पद्दतीचें हॉस्पिटल ना, ताका लागून हें हॉस्पिटल गरजेचें आशिल्लें अशें मंत्री राणे हांणी म्हळां. टाटा मेमोरियल हॉस्पिटला वांगडा कबलात करून टर्शरी कॅन्सर सेंटर गोंय सरकार चालीक लायतले अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. कांय तांत्रीक कारणाक लागून जांची बांदकामां नियमीत करपाक मेळूंक ना ती करपाक शेनवारा 1 मार्चाक दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासनान खासा मोहीम राबयल्या. ह्या विशींची माहिती कायदो आनी पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी दिली. जिल्लोधिकारी कचेरींत लोकांची गाराणी आयकल्या उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. ते दिसा सकाळीं 10 ते 5 ह्या वेळार दक्षिण गोंयांतल्या जिल्लोधिकारी कार्यालयां उक्तीं उरतलीं. फेब्रुवारी म्हयन्यांत अशी मोहीम राबयल्ली. कांय जाणांची कागदपत्रां नाशिल्ल्यान तांचे खातीर ही संद आसतली. कोलवा आनी लोटली शेतकाऱ्यांनी तांची भेट घेतली आनी नाले बांद दुरुस्त करपाची विनवणी केली. 4 मार्चाक ISL फुटबॉल आनी कार्निवल मिरवणुकूय जातली, ते खातीर उपाय येवजल्यात अशें सिक्वेरा हांणी मुखार सांगलें. भारतीय नौदळाची लेफ्टनंट कमांडर दिलना के आनी लेफ्टनंट कमांडर रुपा ए हांणी सागर परिक्रमा 2 मोहिमेच्या तिसऱ्या टप्प्यांत दक्षिण अमेरिकेच्या दक्षिण तोंकावेल्या केप हॉर्नांतल्यान INSV तारिणी पार करून एक इतिहासीक पावंडो गाठला. ह्या वाठारांत नॅव्हिगेशन करपा खातीर दक्षिण महासागराच्या खर परिस्थितीक तोंड दिवपाची लवचिकता आवश्यक आसता. ह्या उल्लेखनीय कामगिरीक लागून दोनूय अधिकाऱ्यांनी केप हॉर्न्स ही प्रतिश्ठीत पदवी मेळयल्या, जी केप हॉर्नाचेर यशस्वीपणान जिखपी कुशळ नाविकांक राखीव आसता. फोंड्या पालिका वाठारांत खूब कडेन इमारतीचें सांडउदक तशेंच शौचालयाचें उदक रस्त्यावेल्यान व्हांवता आनी थळाव्यांक त्रासदायक थारता. अशें आशिल्ल्यान फोंड्या पालिकेन ह्या संबंदांत धडक कारवाय करपाचो निर्णय घेतला. दाग फोंडा हांगा एका इमारतीचें उदक सरळ रस्त्यावेल्यान व्हांवता देखून ह्या इमारतीच्या सोसायटीन 8 दिसांत योग्य तो निर्णय घेवचो, नातर वीज आनी उदक जोडणी तोडटले अशी शिटकावणी फोंड्या पालिकेन दिल्या. फोंड्या पालिका क्षेत्रांत कांय पोरण्या तशेंच नव्या इमारतींचें सांडउदक थेट रस्त्यावेल्यान व्हांवता. हे सांडउदक टाकी भरिल्ल्यान गटारांत सोडटात आनी थंयच्यान ते सरळ रस्त्यार येता. दुर्गंधीन लोकांक नाकमुठीन धरून वचचें पडटा, पूण कारवाय जायना असो दावो लोकांनी केला. मजगतीं नगराध्यक्ष आनी मुख्याधिकाऱ्यांनी अशा प्रकारांचेर कारवाय करपाचें सत्र सुरू केलां आनी दागात इमारतींतल्यान सांडउदक सोडप्यांक नोटीसू धाडटले. अयोध्येंत श्री रामलल्लाचें दर्शन घेवपाक वचपी गोमंतकियांची सोय जावची हे खातीर अयोध्येंत गोवा भवन उबारपाच्या हालचालीक सरकारान गती दिल्या. राज्य सरकारान थंय अधिकाऱ्यांचो एक पंगड धाडून मंदिरा पासून विमानतळाचे दिशेन 5 किलोमीटर अंतराचेर 3000 चौखण मीटर आकाराचो भूखंड निश्चित केला. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी अयोध्या दौऱ्या वेळार भूखंड उपलब्ध जाल्यार गोवा भवन उबारपाची घोशणा केल्ली. ते उपरांत उत्तर प्रदेश विकास निगमाच्या माध्यमांतल्यान थंयच्या सरकारान एक भूखंड गोवा सरकाराक दिवपाची तयारी दाखयली. राज्य सरकारान 6 अधिकाऱ्यांचो पंगड ह्याच सप्तकांत अयोध्येक धाडिल्लो. ह्या पंगडात सर्वसाधारण तपासपाक धाडिल्ल्या प्रमाण ह्या भूखंडार गोवा भवन उबारपाक मेळटलें असो अभिप्राय सरकाराक दिला अशी माहिती मेळ्ळ्या. ह्या भूखंडात उंच सकलपणान आसून तो रस्त्या लागींच आशिल्ल्यान थंय पावपूय सोंपें जातलें अशें ह्या संदर्भात अहवालांत नमूद केलां. थंय तळमजल्यार 90 आनी पयल्या मजल्यार 100 कुडी बांदकाम शक्य आसा असो प्राथमीक अंदाज आसा. प्रशासनाचे अवर सचीव, भौशीक बांदकाम खात्यांतले वास्तू विशारद, भूनोंदणी अधिकारी, बांदकाम अभियंता आनी मुख्यमंत्री कार्यालयांतल्यान एका अधिकाऱ्याचो ह्या पंगडांत आस्पाव आशिल्लो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.